ह्या आमगेल्या मगे सिरीजान तू दोन्ही रेसिपी जाता मगे बिया कडी म्हळ्यार हून करोना हून कोण करता जाल्यार ताका सुकी मिरसांग घालचे हून करना जाल्यार तर मिरसांग घालचे हांगा मग्गे कसं वेस्ट करनशी नमून वरेने रंदे करू जाता आम्ही व्हिडिओज घाली तक्षण तुमकां नोटिफिकेशन येवका जाल्यार आमचे वसरीक सब्सक्राइब करेंती आणि त्या एक सना गांटस पळयाक ताका एक क्लिक करेंती एक अर्ध कप मगे बी मेळा पुरो उदक घाल अशी ल्हान वांटून घेवन घाण घेवया घाण जाल्या नंतर जाय जाल्यार अर्ध कप उदक घालून घेवयात आता एक अर्ध टीस्पून तेल घालून घेवन चिमटी हिंग हांगा हिंगा पिठे यूज करीत एक मिरसांगी हे ठीक तशी एका काडतास ते कलर चेंज जावते भाजून घेवया आणि मिक्सीन तू 2 टेबलस्पून सोयी सना कुडको चिंचाम भाजे मिरसांगनी हिंग घाल घेवन थोडे उदक रुचीक मीठ घालून ल्हान वांटून घेवया वाटेलेलो मसालो त्या उदका घालून घेवन ससम करबेव पण्ण घालून घेवया आणि कढीक कसले नमुने पण्ण दिवेत लसण पण्ण दिवेत ससम करबेव पण्ण दिवेत हिंगा पण्ण दिवेत तुमगेले इष्ट तकीत पण्ण दिवेत ब्राह्मणच्यानी मग्गे बियाच्या ज्यूस करोस आम्ही तिळाचे ज्यूस केलेलो पळया तशीची सेम रेसिपी कडी आम्ही हून करनशे करता ती भरल्यारी फ्रिज दवरून घेवका आणि त्यांचे दिवस सोरोका ह्या मगे बिया कडी त्याक जना पावता आमगेल मगे सिरीज तुमकां अप टू डेट मेळका जाल्यार आमचे बसरीक सब्सक्राइब करेंती व्हिडिओज लाइक करून पूर्ण जाणां लागीं शेअर करेंती थँक्यू बाय टेक केअर।